देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्चाची 11वी तारीख. प्राचीन काळाच्या तिसऱ्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तारा आमी आसा आनी आज आमी कोर्दोबाचो सा इलोजियूस रक्तशास्त्री हाचो स्मरण आमी करता. तशेंच आज आंतरराष्ट्रीय किडनी दिवस जावन आसा. ह्या वक्ता किडनीच्या पिडेन वळवळच्या जायत्या पिडेस्तां खातीर आज आमी मागया. मोगाच्या भावा आनी भयणींनो, हो नियाळ प्रारंभ करचे पयलें त्रियेक देवाक मान करया आनी आमकांच आमी तयार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. नियाळाक प्रारंभ जावन आयचें वाचप प्रत्येक जावन वांजेलाचें वाचप आमी आयकुया. संत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 वळी 40 आनी 3 पर्यंत. एक पोटी जेजू एक मोनो देंवसार सोडयतालो. देंवसार भायर वेतच मोनो आसलो तो उलयलो. तो लोक विस्मीत जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले, देंवसाराच्या मुखी बेलझेबुलाचे शातेन तो देंवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गींतावन एक कुणा करून दाखयचे म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगूंक लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज्य विबाट जायनासता रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फाटे जाल्ले घराणें देसवाट जायनासता उरना. तेच परी सैतानाचेच पक्षेचे एकामेका उपराडतीत जाल्यार ताचे राज्य उरचें कशें? हांव बेलझेबुलाचे शातेन देंवसार धांवडायता जाल्यार तुमचेशीच कोणाचे पदवेन धांवडायतात? अशें ताणींच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेले बरी जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देंवसार धांवडायता जाल्यार दुबावावेन देवाचें राज्य तुमचें तें येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपलीं हातेरां घेवन आपलें घरदार राखत जाल्यार ताचे सगळें आस्त बदेक भद्रतेन आसता. पूण ताच्याकी बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक बसून ताका सुलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर्व हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगता ना, तो म्हजे विरोधूच सै. सो कोण म्हजे सांगता आपूण जायना, तो निजाकी शिमटायता. देवाचें उतर हें, वाकानी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी प्राजताच्या काळार आसा. तिसऱ्या हप्त्यांत आमचें पयन जावन आसा आनी आयच्या दिसा जेजू आमकां एक परतो संदेश दिता. एकवटीत जिविता विशयांत आमकां तो शिकयता. केन्ना ताचे विरोधी जेजू कसो अपराध मांडूंक पळयतात तेन्ना आपल्या जानव्याच्या उतरांनी तो तांकांच गुन्यांवकार करता आनी कशें एक घराणें वा राज आपणा भितरच अंतरझुजान वांटे फांटे जाल्लें जाल्यार जायत जाल्यार ते बेगीनच अवनतीच्या वाटेक वता म्हणलें समजोवन तांकां तो सांगता. मोगाच्या भावा आनी भयणींनो, जेजून त्या लोकांक जाप दिली, मात्र न्ही आमकां एक शिकोवण दिली आनी ती शिकोवण जावन आसा, एकवटीत जिवीत जियेल्यार मात्र
आमी प्रगतीच्या हंतार मुखार वचूंक साध्य आसा. केन्ना आमचे ते वांटे फांटे जातात, आमचे ते अंतर झुजू प्रारंभ जाता, आमकां कोणेय नास करचे म्हणून ना, आमींत आमचेच कोण था म्हणून जेजू आमकां शिकयता. मोगाचें ना, ल्हान आसतना इस्कॉल वतना एक गाद आसली कन्नडांत, आनी ती गाद सांगून उपरांत ताचें एक्सप्लेनेशनय आमकां एका टिचरीन दिल्लें. ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ म्हणून तिने आमकां शिकयलें. आनी ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಬಲವಿದೆ म्हणून शिकोवंक तिने एक प्रॅक्टिकल सेशन आमच्या क्लासीन केल्लें. आमकां भुरग्यांक मुखार आपयलें आनी इराची काडी घेवन आमच्या हातान दिली आनी म्हळें ही मोडा. एक दिली आमकां मोडूंक सुलाभ जालें, 2 दिल्यो बरें जालें, 3, 4 अशें 10, 15, 20 तिणें दिल्यो इराच्यो काडयो. आनी आमकां सर्वेर सलीस जालें, एक आनी आसतना मोडूंक कांय कश्ट जावनात. पूण जेन्ना तिणें म्हळ्यार निमाणें सगळो कुंटोस्सो आमच्या हातान दिलो आनी मोडूंक सांगलें, तेन्ना आमकां कश्ट जालें आनी मोडूंक जावना. आमी प्रयत्न केले आनी ती म्हणाली पळय, एका ल्हानशा इराच्या कडयेक बोळ ना, सकत उणी, पूण ते सर्व इराच्यो कडयो एक खुंटो वा सारून सांगाता हाडन सांगाता मोडचे प्रयत्न केले जाल्यार मोडूंक असाध्य आसा. एक इराची काडी अबल, पूण एक खुंटो जायत्यो इराच्या कडयो सांगाता मेळ्ळें जाल्यार एक सकत ती उब जाता आनी ती मोडूंक असाध्य जाता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ताकाच म्हणचे एकवटांत सकत आसा. आनी ती सकत केन्ना आमी सांगाता दवरून वाडोवंक प्रयत्न करता, कोणाच्यानी देसवाड करूंक जायना. जायती राष्ट्र आमी पळयल्यांत, जायत्यो पक्ष आमी पळयल्यात, जायतीं घरदारां आमी पळयल्या, पूण सर्तावजन मोगाचे भाव आनी भयणीनो, जावं पुरो ती राष्ट्रां, जावं पुरो ती राज्य म्हळ्यार हांव ल्हान रायांनी चलोवन आसची राज्य, पयले आदले चरित्र प्रकार म्हणटा, वा जावं पुरो खंयची एक पक्ष वा पंगड भायर तावन धाड घालून नासून गेल्लें आमी पळयलें अप्रूप. चरित्र आमकां भारी अप्रूप ह्या विशयान सांगता. भायर तावन वचून दुसऱ्या राष्ट्रान वा दुसऱ्या राज्यान ताचेर धाड घालून तांकां नास केल्लें भारी अप्रूप. जाल्यांत ना म्हणून ना, पूण भितरले भितरच दंगे उडोवन जावन अंतरझुजांत वळोवक जावन वांटे फांटे जावन नास जाल्लीं राष्ट्रां सुमार आसा. आनी अशें जाताना थंयसर प्रगती आसना. खंयचेय राष्ट्र, खंयचेय राज, खंयची पक्षा, खंयचोय पंगड, आनी त्या अर्थान सांगचें जाल्यार एकूटामो उदरगतीच्या हंताक चडय जाल्यार, प्रगती आसय जाल्यार एक भोव गरजेचो विशय जावन आसा, थंय आसचो एकवट वा संगतपण. केन्ना तर संगतपण ना, आपोआपीच थंयसर नास प्रारंभ जाता. आमी गांवांत आतांनी पयलें सागोळी करतना पळयलें, 2 पाडे आसात. एक पाडो उजव्याक आनी एक पाडो दाव्याक ओडीत जाल्यार कोसप जायना, कोसूंक जायना. पूण केन्ना दोनूय पाडे मुखारच वतात तेन्ना कोसूंक सुलाभ. नाजाल्यार एक पाडो तिशून वडटा, एक पाडो इशून वडटा. 2 मोणां, 2 संगती आसल्यार कोसूंक जायना. 2 मोणां
एक चिंता आपास जाय काजाऱ्याची बी तशेंच न्ही गे घोव आनी बायल दादलो वा स्त्री आनी तांची भुरगीं एक एकच चिंता फाडन एक एकच संगती उलयती जाल्यार तें कुटाम वाडना तें नास जाता इगज मताय फिरगजी तशेंच जावन आसा वाडोय तसोच जर वाडो गुरकार आनी संगाती कितले समस्या आसूंक पुरो कितलेय कश्ट आसूंक पुरो पूण संगता बसून उलोवन एक निर्धार घेवन आमी एक निश्चय करून मुखार सरल्या जाल्यार आमी कसलेय काम करूंक शकता फिरगजेंती तशेंच एका राष्ट्रांती तशेंच जाता त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आयच्या दिसा एक वर्तो संदेश आमकां जेजून दिला आफ्रिकांत एक संगणी आसा आनी ही संगणी अशी आसा इफ यू वॉन्ट टू गो फास्ट गो अलोन इफ यू वॉन्ट टू गो फार गो टुगेदर विसोन दिले आमकां तुका वेग्गी वचोंक जाय एकलोच वच पूण तुका पयस वचोंक जाय तुज्या जिवितांत एक शेवट आसा तुज्या कुटुंबाक एक शेवट आसा एका फिरगजेंत एक शेवट आसा एका राष्ट्राक एक शेवट आसा तर सांगाता वचोंक जाय सर्वे जना सुखिनो भवतु म्हणून आमी आयकलां जायते फावटी आयकलां सक्तणी सांगाता गेल्यार मात्र आमचो उद्देश आमकां संपूर्ण करूंक साध्य जाता अशें आसता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो कशें आमी सांगाता चिंतूंक वा एक तराचो तो बोळ एक तराचें तें बोळ वा गटाय आमी आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो आमच्या फिरगजेंत जावंक पुरो वाड्यांत जावंक पुरो स्थापीत करचें मोगाच्या भावा आनी भयणीनो 3 संगती गरजेच्यो जावन आसा आदींतान आमी आयकलां तें जे कुटामो सांगाता जेवता जे कुटामो सांगाता मागता जे कुटुंब सांगाता मनोरंजन करता तें कुटामो बाळगता ते देखून 3 संगती गरजेच्यो सांगाता मागचें मोगाचें न्हू जावं पुरो एक कुटुंब वाडो फिरगज पंगड एक समुदाय एक रिलीजियस बेस वा खंयचेय मोगाच्या भावा आनी भयणीनो सांगाता मागचें भोव गरजेचें जावन आसा कित्याक देवाक आमी सांगाता मेळोवन आमची मागणी भेटोवंक जाय सामुहीक मागणें तेन्ना आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगजेंत हें उणें जाता सामुदायीक मागणें उणें जाता आमची मोणां तशीं उशीं गुंतात आनी त्या देखून परत्यान आमचें फावंडेशन सोमांगल्या आमच्या कुटुंबाचें जावं पुरो फिरगजेचें जावं पुरो एका समुदायाचें जावं पुरो एका पंगडाचें जावं पुरो आमचें फावंडेशन फर्स्ट सामुहीक समुदायीक मागण्यार आसूंक जाय कम्युनिटी प्रेयर कुटुंब जावन वाडो जावन फिरगज जावन दुसरें सांगाता जेवचें कुटुंबांत सांगाता जेवचें भोव गरजेचें जावन आसा कुटुंब कितें सांगाता जेवता सरता जावन आमी चिंतचें हांव भूक लागता ताका जेवता म्हणून मोगाच्या भावान आनी भयणो भुकेक जेवचें जाल्यार आमकां खंय जीव येता कुटुंबांत आमी कित्याक जेवता पोट भरूंक मात न्ही पोट भरता वय पोट भरूंक मात न्ही कुटुंबांत आमी सांगाता जेवचें आमी एक म्हूण दाखोवचे खातीर एक मडकी आमी रान्नीर दवरता सांगाता रांदता आनी सांगाता जेवता पळया मोगाच्या भावान भयणो कितलो बरो उद्देश फाटल्यान आसा पूण सैते पटी आमी तें करिना आमची प्लेट काण घेता ती इशीन बसता आनी जेवता ना मोगाच्या भावान भयणो सांगाता बशा जेवणाची मेज गरजच ना असल्यार बरें नाजाल्यार आमचे आमचे पयशे सांगाता बशा एकामेकाचें तोंड पळयवया हास्या ते दळा जेवुल्लें जिरता नाजाल्यार आमी म्हणटा न्ही थोडे पटी जेवुल्लें जिरूंकूच जिरना तशें म्हणटा काय पोट काम करना म्हणून न्ही
थंयसर मानास तपासा एकवट ना म्हणलो संदेश वा बेजाराय थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. आनी तिसऱ्यान मोगाच्या भावा म्हयनो मनोरंजन. कुटुंब जावन आमी मनोरंजन करूंक जाय मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. आमी जायते कमयता आनी पुंजायता कोणा खातीर? म्हजी आशा इतलीच मोगाच्या भाव भयणो, हर एका कुटुंबान जावं पुरो ल्हान कुटुंब आवय बापूय ल्हान भुरगीं वा इल्लें व्हड कुटुंब भाव भयणी सांगाता भोव बरें चड गरजना भाव भयणी जावं पुरो सांगाता वर्साक पटी मिनी खंय म्हणी वशा मोगाच्या भाव भयणो. आमकां कांय जाग्यांचो बरगड ना. आतां इल्लें कोरोना वचोंक जायना पूण एक कुटुंब जावन कजन्स क्लोज रिलेटिव्स सांगाता खंय म्हणी वशा एक दीस 2 दीस वशा आनी तेन्ना कुटुंबाचो बांद चडटा. नाजाल्यार आमी कितें जाता तांच्या खाल्यार फंक्शनाक आमी सांगाता येता. वी नीड ए फंक्शन टू कम टुगेदर. नो, वी नीड अ रिजन टू कम टुगेदर. एक आमकां कारण जाय आनी कारण आमी क्रिएट करीचे मोगाचे बाबा भयणो. वी नीड टू क्रिएट अ रिजन. नाजाल्यार फंक्शनाक काय येना. आयलें शेक हँड दिलो फोटोक रावल्यो गेले हांव. कुटुंब कशें वाडटा? कुटुंबांत एक कुडकी आसा आनी कशें आमी कुटुंबाचे समस्या फूड करियेत. चिंतया कुटुंबान कोलो एक समस्या आयलो म्हण चिंतया एक कुटुंब जावन आमी कशें फूड करचें. जर कुटुंबाची एकामेकाची वळख ना जाल्यार एकामेकाची तालंत एकामेकाची छाती एकामेकाची कॅपॅसिटी गोत्तू ना जाल्यार आमी कशें कुटुंबाक सांगता घालून तो एक संदिग्ध परिस्थिती कशें आमी फूड करची. एक वाड्यार तशेंच मोगाच्या भावान भयणो जायती कुटुंबां आमी आसात आनी आमकां एकामेकाची वळख जावंक जाय. वळख जावंक जाय तेन्ना मात्र एकवट आसा. एक संगत उडास दवरया मोगाच्या भावान भयणीनो. जर आमचें कुटुंब आज इल्लीं अबल जाल्यात आमचे वाडे इल्ले अचकत आसात आमचे फिरगस इल्ल्यो अचकत आसात जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो एक कारण आमच्या फिरगश्यांत वांटे फांटे आसा जावं पुरो. आमच्या समाजान वांटे फांटे आसा जावं पुरो. आनी त्या देखून आमच्या विरोधींक आमचे विरोध दाट घालूंक सुलाभ जाता. एक हिराची काडी मोडूंक सुलाभ एक खुंटो सारोण मोडूंक कश्ट. त्या देखून आयच्या दिसा मागया आमी आमचो एकवट कुटुंबांत वाड्यांत फिरगजेंत आनी समाजांत पुरा करचो. समाज सोडची नाका. थंयसर जसत्या जातीचे जायत्या धर्माचे लोक आसूं पुरो पूण आमी एक आमी सगळीं भारतीय. भारत माता आमची आवय आनी त्या खातीर आमी आमच्याच फिरगजेंत एक बरो संबंद एक एकवटीत समज बांदून हाडचे प्रयत्न करया. आनी अशें जाल्यार मोगाच्या भाव भयणो प्रगती जातली. There will be development, there will be progress in our society and we shall work towards it. अशें जावन दी म्हूण आमी आज प्रत्येक तरान मागया. भवन भयणीनो, आमचो देव एक तराचो देव पवित्र त्रित्वी बाप पूत आनी पवित्रत्म हांचो एक एकतार. एक मनीस एक देव. आनी ह्या पवित्र त्रित्वेच्या आदर्शकालय जावं आमचे कुटुंब जावं आमची समुदाय जावं आमचे धार्मीक बेस बांदून हाडल्यात. आनी आमी कोणी एकसुरे जावन जिवंक आपयल्ले न्ही. आमकां कुद्रो जावन जिवंक जायना. आमकां एकामेकाच्या मेळींत एकामेकाच्या संपर्कांत जिवंक आपयला. आनी जेजून जाल्यार ताच्या निमाण्या मागण्यांत मागल्लें आसा बापा ते सुमेस्त एक जावं. हर एका वर्सा जानेराच्या 18 तारखेतावन 25 तारखे म्हणसर सर्व क्रिस्तांवांच्या एकवटा खातीर आमी क्रिस्ती एकवटाचो अष्टव संभ्रमता. म्हणटना एकवट कितलो गरजेचो म्हणून दाखोवन दिवच्याक आज परत्यान देवाचें उतर आमकां जागयता आमकां आपयता. आनी आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा
आज सर्वेस्परसो ताळो तुमकां ऐकत जाल्यार तुमची काळजां धरून करिनाकात. आज सर्वेस्परसो ताळो तुमकां ऐकत जाल्यार तुमची काळजां धरून करिनाकात. आज सर्वेस्परसो ताळो कितें म्हणू लागलो? वांजलान नियाळ करतना एकतरान जियेया, एकवटान वावर करा, सांगाता एकामेकाच्या मेळींत समाधान जोडा म्हणून. तर देवाचें उतर आज आमकां अशें आपयता जाल्यार त्या उल्याक आमचें काळीज दारून करचें न्ही. तो उलो आमी सिरियस घेवया, आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. हें बेसांव मागून आतां आयचें कीर्तन आमी सांगाता मागया. श्लोक. आज सर्वेस्परसो ताळो तुमकां ऐकत जाल्यार तुमचीं काळजां धारून करिनाकात. आज सर्वेस्परसो ताळो तुमकां ऐकत जाल्यार तुमचीं काळजां धरून करिनाकात. येया संतोषान सर्वेस्पराक उल्हासया. आपल्या तारणाचें कडप जावन आसलेल्याक वाखणया. अर्गां स्तुती करून ताचे समोर येवया. गितां गायनांनी ताची कीर्त गावया. आज सर्वेस्परसो ताळो तुमकां ऐकत जाल्यार तुमचीं काळजां धरून करिनाकात. येया सिरपडोवन ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवा हुजीर दिंबियांनी पडया. तो आमचो देव, आमी ताच्या सरवाच्यो शेळयो. तो पोस करून सांबाळटा तो हिंड. आज सर्वेस्परसो ताळो तुमकां ऐकत जाल्यार तुमचीं काळजां धरून करिनाकात. आज ताचो ताळो तुमकां ऐकत जाल्यार अरण्यान केल्ले बरी तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. थंय मेरीबान आनी मेस्सांत तुमच्या पुर्वजांनी म्हजीं महत्कार्यां देखल्यांनी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली. आज सर्वेस्परसो ताळो तुमकां ऐकत जाल्यार तुमचीं काळजां धरून करिनाकात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मगाच्या भवान बहीण ब्रेस्तर बाळो जेजूक समर्पण दिल्लो दीस. एक घडी आमी आमची मागणी आनी प्रार्थना बाळो जेजू मुखार आमी भेटोवया. प्रत्येक जावन एक कोटा खातीर आमी मागया. आमी कुटुंबां जेजूक समर्पुया आनी आमच्या कुटुंबांत तें मनास्ताप आसा जाल्यार बाळोक जेजू तो मनास्ताप पयस करून दी आनी आमी आज सांगाता जिवंक तो आमकां कृपाने आदार दी म्हणून मागया. प्रत्येक जण मगाच्या भावान भयणांच्या जागतीय किडनी दिवस जावन आसा. सबारांची आमकां वळख आसा कोणाची किडनी बरी काम करिना. तांचे खातीर प्रत्येक तरान ह्या नव्याण्या वेळार मागया आनी बाळोक जेजू तांची दूख उणी करून दी, तांची पिडा गूण करून दी म्हूण आमचें मागणें जावन दी. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या,
तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत
तुझी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुझ्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मसत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट पुरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आयचो नियाळ आमकां दिला मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांणी कार्मेलीत याजक ते तुमचे सुमेस्तांची नावी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसावांत देवाचे आशीर्वाद आमी मागया. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उगडास काडटा. प्रत्येक जावन फिलोन डिकॉस्टा बचपे मंगळूर तावन, मेरी मचादो मेर्ला पदाव मंगळूर तावन, रेनिटा डायाना पिंटो वामत पदाव आतां अबुधाबी तावन, आयरिन रेगो कंकनाडी मंगळूर तावन आनी शारेल जस्विल डिसोजा बेळमान आतां दुबय तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादान तुमचेर हांव मागता. सुमेस्तांक तुमकां एक अपुर्बायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.